हे गांवचे लोक आणि 10 जाण गांवचे लोक आणि 10 जाण तुम्ही म्हाका शब्द दिया तुम्ही गांवचे लोक आणि 10 जाण हय काय ना तेन्ना हांव एक गांवचो नागरीक म्हणून हांव तुमचेकडे माझी एक काही मागणी मागपाक तुमचेकडे येयला हांगसर जाल्यार जे निमित्त जाला जे गांवाचें वातावरण जावपाक लागून जे निमित्त जाला थंयसरल्यान हांव कमेंट करता बंधारो सुरवात बंधाऱ्या वयल्यान जाली बंधारो जाता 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 हांगसर मिटींग जाल्यो मिटींग इतली उग्र जाल्यो की कांय मोजक्या लोकांनी मिटींग केली आनी उग्र मिटींग जाल्यो सामक्यो तेन्ना पंचायती घर भायर काडपाक तयार केली एका चवथी दिसाक आमी तात्काळ आमी काही लोक आमी सगळे एक जाले आनी संजय घरा कडेन गेले जाल्यार संजय हें कितें जालां कशें कितें का तेन्ना आमकां तेजी कल्पना जालेली आमकां तेन्ना मागीर कळ्ळें तेन्ना आमी केलें तेन्ना आमी ताका सांगलें गांवच्या लोकांक नाका तेंचे बरोबर रावया आमी हे लोकांनी ज्या लोकांचो विरोध केला एका बंधाऱ्याक त्या लोकां बरोबर रावया तेन्ना तुवें आमचे बरोबर राव आनी संजयान आमचे म्हणण्याक मान दिवन संजयान तशेंच केलें मिटिंगेक सांगलें की आपूण तुमचे बरोबर आसा ग्रामसभेक सांगलें की आपूण फाटीं घेता त्या प्रमाणे ताणें केलें विशय सोंपलो इतलो विशय सोंपलो बंधाऱ्या विशय सोंपलो पूण गांवचो विशय सोंपना तेजे नंतर चवथी आमी बॅनर्स लायल्ले बॅनर्स जाळून उडयले तुमी थंयसर 10 जाणांची आमची 10 जाणांची मिटींग ती मोठी आसा 10 जाणांची वाळवंटार तुमी कांयच लोकांनी थंय सांगून थंयसर सांगणी करून मागणी मागून घेतले सांगणी करून घेतले तेंय आमी मान्य केलें चल जात जाल्यार जावनी तेजे नंतर तुमी हांगसर पुरुष कार्यावळी मारवा कडेन तुमी घराण घातलें ना गांवकार ना गाडी ना कोण ना तुमचे तुमी जमले तुमी घराण घातलें चल तेंय बी आमी गांवच्या लोकांनी मानून घेतलें तर बंधारो नाका म्हणून गांवकारान तुमकां सांगलें की तो बंधारो जायना म्हणून सांगलें तुमकां सांगलें जायना म्हणून तुमी फुगडे म्हणून मारले आमी तुमचे बरोबर खुश जाले बरें जालें म्हणून फुगडे म्हणून मारले गांवकारान नाका म्हणून सांगलें खूश जाले आमी ह्या आनंदान आमी आशिल्ले तेजे नंतर बंधार हें जालें तेजे नंतर दिवाळेक आमकां थंयसर तुमी ते बंधारे निमित्यान वीख हाडपाक प्रयत्न केलो गांवाक खेळनाका आनी हें करनाका तें करनाका करून आमी फोर्सान खेळ्ळे जात्रे जी आमची पिळग्याची पिळगी परंपरा आशिल्ली ती मोडपाची तुमी प्रयत्न केलो आनी मोडलीय बी ती जे खंयची पिळगी खंयची तूं आमी केन्ना स्वप्नान दृश्टां पळोवन आशिल्लें तें तुमी करून हाडलें हांगसर दोग जाण थंय पुजे एका येजमानी म्हणून बसयलो थंयसर कोणा तुमी मान दिला आमी गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी सायन मारून थारा घेवन आमी तुमकां निश्चित केलें पूण तरी आसून तुमी जबरदस्तीन थंयसर आपली हक्क गाजलो बरें कलेक्टरा कडेन वचून तुमी तें लेटर बरोवन हाडलें आमची त्या आमी आज सांगता हांव आमी कांय लोकांनी जमोन ते कलेक्टरान जें लेटर केलें तेका आमी रिप्लाय दिवपाची तयारी केल्ली आनी अंडर प्रोटेस्ट म्हणून आमी जात्रा करपाची तयारी केली पूण काही लोकांचें मान दिवन लोकांक मान दिवन आनी आमचे जे नाट्यकर्मी कलाकार आशिल्ले ते भुरगे आशिल्ले तेंची काही एक तेंची पळोवन तेंची उमेद आनी तेंची पळोवन आमी ते मारते घेतले ना जाल्यार आमी कलेक्टराक लेटर करून अंडर प्रोटेस्ट म्हणून जात्रा करपाची आमची तयारी आशिल्ली इतलें जालें तर पूण सोंपना तुमी करता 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 मोसण नासली कित्याक नासली कोणें नासली कोण येयले खंयचे मनीस येयले हें सगळें करपाक खंयचे येयले आमकां गांवांक बंधारो नाका म्हणून पंटेमळकार माडेलकार फणडकार आनी खंय धडेकार खंयचे चावरले हांगा उजो लावपाक इतलें करपाक आमकां रुबाव आमकां संशय आसा आमच्या लोकांक केले पुलीस कंप्लेन जाली संजयान ते फॉरेन्सिक हाडून त्यांनी हें केलें आमी पुलीस स्टेशनार गेले आमकां कांय तेंणी सिटकावन दिली हें तुमचे भितर कोणी जावंक शकता अशें पुलिसांनी सांगलें म्हटल्यार आमकां कांय म्हायती दिवना तेणी पूण एक अंदाज केलो की ते आमचे कांय गोश्टी ताका सांगले संजयान कांय गोश्टी ब्रीफ केले नंतर सांगले आनी आमची परंपरा आसा ह्या गांवां हेजे पयलीं चोरी जावं कितें अशें कितें घडलें जाल्यार हांगा आमी सांगणी करताले सांगताले नाजाल्यार आमी मागणी देवा कडेन म्हाका म्हणून सांगताले त्या 10 जाणांक भिवन आमी चूक मागताली जाल्यार आज तुमी इतली थंयसर वाळवंटार सांगणी केली कार्यावळी मारा कडेन तुमी सांगणी केली जर तुमकां मातशें 4 आनी कितें तर तुमकां देवाचे जागृत देवस्थानाची जर तुमकां जर कळकळान तुमकां जर जाणीव आसत आहे हो कार्यावळी माहूर खुटी माता राखणदेव पुरुष मूळ पुरुष दुसागर श्रीकृष्ण सिद्धारूढ इतली देवस्थानाची हांगसर बसले कडेन आसा आनी हे जागृत देवस्थान आमकां सिद्ध जाले कडेन कांय गोश्टी आमकां सिद्ध आनी प्रूफ जाले कडेन आसा गांवां बुट्टी येता हुंवार येता जाल्यार आमी एक नाल आमचे गांवकारांची आमचे कोण सांगणी केली जाय नाल उदक 24 वर भितर देंवताले जे आमचो कोण बुडोवन मेल जाल्यार ते उगनाशिल्ले ते आमी सांगणी केले जाल्यार उगताले इतलें हे जागृत देवस्थान आमचे कार्यावळी म्हारोजान हे गांवचे हेजी जर तुमकां जाणीव आसा जाल्यार तुमी हेका मुखाल्या
तुमचे जे आयुष्य किती घडतले तुमचे फॅमिली किती घडतले हे जर काही गोष्टी घडपा नाका जाल्यार तुम्ही येवचे सगळ्यांनी आणि आमच्या लोकांमध्ये रावपाची तुमकां संधी आसा आणि ह्या बंदऱ्या विरोध करपाक तुमकां संधी आसा. जवळजवळ 10 ते 11 म्हयने पयलीं एक सरकारान हांगसर एक बंदारा प्रपोज केलो जो WRD अंडर आणि कॉन्सेप्ट कसो आशिल्लो बंदाराचो मातसो सविस्तर उलयता ह्या वेळाचेर की जे सांग्या वयल्यान जे उदक येता सायब उदक येता ते हांगा आडोवपाचें आणि ते उदक म्हैसाळ डॅमार व्हरपाचें आणि तेच भशेन जे सरावंडींग जे वाडे आसा तांकांय ते उदक पावोवपाचो असो एक तो कॉन्सेप्ट आशिल्लो. तुमकां खबर आसा की जे दुर्गानगर जावं जे कश्टीमळ जावं हे वाठाराक अजून इतकी वर्सां जालीं आतां म्हाका 13 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट पंच निवडून येयला तेची पयलीं खूब पंच जावन गेले पूण त्या वाठाराक आमी उदक पावपाक शकना. बोरवेल मारले पायपलायन फिक्स केले पूण तें उदक थंय पावना. एक असो कॉन्सेप्ट आशिल्लो की तें उदक सगळे कडेन पावतलें अशें आणि ताका धरून आमी एक कंडिशनल एनओसी त्या वेळाचेर WRD दिली आणि सांगलें कितें की जी जी कितें फॉर्मेलिटी आसा जे पब्लीक हियरींग जावं किंवा बाकीचे एनओसी जावं ह्यो तुमी कंडक्ट करपाच्यो आणि तेजे नंतर कामाक स्टार्ट करपाचें अशी तेजी ते एनओसी आशिल्ली. आणि त्या वेळाचेर अशें जालें की जेन्ना एनओसी दिली आणि त्या वेळाचेर सॉइल टेस्टिंग स्टार्ट जालें आमच्या पुला कडेन आणि अशी विशय जालो की हो जो बंदारो येता ते आमकां गांवकारांक विश्वासाक घेवना आणि पंचायत पयशे खाले आणि पंचायती बरोबर जे लोक आशिल्ले तेणीय पयशे खाले आणि हो गांव बुडटलो अशी अप्रचार स्टार्ट जाले आणि असो आवाज जालो की हो बंदारो आमकां नाका. तेजे नंतर हांवें गांवांक मिटींग कंडक्ट केली. तेजे नंतर आमचे ग्रामसभे मिटींग जाली आणि अशें आमी एक सांगलें की जरी सुद्दां प्रोजेक्ट बरो आसूं वायट आसूं तें ना जर समज गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार हांव लोकां बरोबर रावतलो आणि हांवें ग्रामसभेक सपोर्ट केलो की आमकां हो बंदारो नाका. तेजे नंतर पंचायती हांवें म्हागेलें जें मंथली मिटींग आसता तें फोर्टनायट मिटींग म्हणटा आमी ताका थंय हांवें सविस्तर थाराव घातलो की हो बंदारो आमकां नाका. जर सपोज लोकांक त्रास जाता अशें दिसता की गांवचे लोकांचे सेंटिमेंट म्हाका इम्पॉर्टंट आसा तो प्रोजेक्ट कितलो बरो आसा वायट आसा हें म्हाका इम्पॉर्टंट नाशिल्लें पूण गांवचे जेन्ना एक म्हाका अपील केलें की नाका आनी खूब जाणांनी जेन्ना आमी सिग्नेचर कॅम्पेनींग स्टार्ट केलें त्या वेळाचेर खुबश्या लोकांनी म्हाका विचारलें की हांवें म्हणलें जर सपोज लोकांक नाका जाल्यार आमी लोकां बरोबर रावया आनी सगळे लोकांनी 100% लोकांनी हो बंदारो नाका अशें प्रपोजल पास केलें. ग्रामसभेक पास केलें हांवें फोर्टनायट मिटींगेक पास केलें आणि हो विशय काबार केलो. आणि आता जवळजवळ म्हजे कोतान एक 10 म्हयने सुमार जाले आणि जवळजवळ 20-25 दिसा भितर अशें एक आवाज येयलो की जो बंदारो आमी नाका म्हणलेलो तोच आमचे इन द हार्ट ऑफ द विलेज जेन्ना आमी थंय जे लागींच आसा थंय तो बंदारो येता अशें आमकां कळून चुकलें. त्या वेळाचेर जेन्ना म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेन्ना हांवें सविस्तर तेजेर ट्वीट केलो की बाबा खरोच कितें हाडटा काय बेश्टे रुमर्स पास करता म्हणून हांव WRD डिपार्टमेंटाक गेलो फोर्मली चीफ इंजिनियराक मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें की 2 जाणांनी जाग्यार संमती दिल्ली आसा ते आमकां अप्रोच जाल्ले आसा की आनी आमी तो बंदारो बांदता. ताका दुसरो क्वेश्चन केलो की जेन्ना तुमी इनिशियल स्टेजीचेर बंदारो बांदपाक जे फर्स्ट स्पॉट जावन सिलेक्ट केलो फुला कडेन जेणे गेल्लो तेन्ना तुमी म्हणलें पंचायती अप्रोच जाल्ले तेणें आमकां विचारलें कितें करया म्हणजे तुमी एनओसी घेतली जाल्यार जेन्ना शिफ्ट करतात जाल्यार तुमी हांगा एनओसी कित्याक घेवना पंचाक कित्याक विश्वासाक घेवना किंवा सरपंचाक कित्याक विश्वासाक घेवना किंवा पंचायत बोर्डी कित्याक विश्वासाक घेवना हो ताका दुसरो क्वेश्चन केलो पूण तेणी आपली एक जी कितें म्हाका पटना आशिल्ली अशी उतरां दिली आनी तेजे नंतर इन डेप्थ जेन्ना हांव गेलो तेन्ना अशें कळोवन चुकलें की जे बंदाराक लिडर आशिल्ले म्हणून आमी लिडर म्हणटा तांकां ते लिडर आशिल्ले किंवा बंदारा नाका गांव बुडटा पंचायत पयशे खाले आयज त्यांची संमतीन हो बंदारो जाता. तुमी चवकशी करा कोणाली जागा गेलो थंय कोण फ्रंट लायनी लिडर आशिल्ले तुमी चवकशी करा. तेन्ना म्हाका एकूच क्वेश्चन विचारपाक जाय की तेन्ना गांव बुडटा आमी सगळे गांवचे लोक 100% गांवच्या लोकांनी सपोर्ट केले ह्या रिजोल्युशनाक आमकां बंदारा नाका जाल्यार आयज थंय बांदतात जाल्यार गांव बुडपाना आमगे फोयणे गांव आसा सायडीची जी घरां आसा ती बुडपाना हो पयलो क्वेश्चन आहा. तेन्ना आमकां म्हणटाले की पंचा पयशे मेळ्ळे जे पंचा बरोबर भोंवताले तांकांय पयशे मेळ्ळे जाल्यार आयज तुमचे बरोबर जे भोंवताले तांकां कितके पयशे मेळ्ळे हांव हें करता म्हाका विचारपाक जाय तांकां कितके पयशे मेळ्ळे. म्हणजे म्हाका स्ट्रेट आरोप आसा की हो जो बंदारो आसा तुमी तुमच्या स्वार्था खातीर हांगसर नाका केल्लो आनी जो समज तुमी स्वता जागो दिला आनी तुमी जो बंदारा थंय प्रपोज केला हो तुमच्या स्वार्था खातीर आनी तुमचें पोट भरपा खातीर हेजो हांव खर निशेध करता ह्या गांवचे वतीन. तेन्ना तुमी चवकशी करची की हो जो बंदारो आसा खंय येता कितें येता आमी सविस्तर तेजे जे कितें डिपार्टमेंटा थ्रू करपाचें तें केल्लें आसा ते भायर जे कितें फुडें जातलें तेवूय करतले पूण आमकां ह्या वेळाचेर तुमकां
विचारता की हो बंधारा तुका थंय जाय काय नाका. गांवांत प्रत्येक घरांतलो एक मनीस हांगा येयल्लो आसा आनी आमगे प्रत्येकाचें जें निवेदन आसा पळय ह्यो आमगे सत्यवान भाऊ आसा. गांवांक मिराबागांक तुमी मिटींग घेतली आसा, कशे पद्दतीन रिस्पॉन्स आसा? तुमी ऑलरेडी हांगा बंधाऱ्याक जो आसा तो अपोज केल्लो आसा, लोकांचो सपोर्ट तुका कसो मेळ्ळो आसा? पळय आयज तेजे बद्दल एक थोड्या बंधारा बद्दल म्हायती दिता की जे वेळाचेर हो बंधारा एक आमच्या पुला कडेन प्रपोज जाल्लो तेन्ना मॅक्झिमम लोकांनी प्रोजेक्टाक सपोर्ट केल्लो आनी उदक मेळटलें ह्या आशेन आमी तो सपोर्ट केल्लो. त्या वेळाचेर काही मोजकेच एक 5 लोक ते प्रोजेक्टाक ऑब्जेक्शन हाडलें आनी गांवांक अशें एवोक केलें की सामकें लोकांक मिसगायड केलें, बुडटले अशें म्हणून आनी आमी तें प्रपोजल लोकांच्या संमतीन आमी कॅन्सल केलें. आनी ह्या वेळाचेर त्या वेळाचेर कितें जालें की 2 सायटी सिलेक्ट केल्ल्यो, एक फोडण्यां म्हणटा थंय आनी एक मिराबागा. आनी आयज एक 20-25 दीस पयलीं आमकां कळून चुकलें की ही जी सायट आहा ती ऑलरेडी गांवां हाडलेली आहा, इन द हार्ट ऑफ द विलेज. म्हणजे जो तो पयलीं जो आशिल्लो तो गांवांत पयस आशिल्लो आनी हो हार्ट ऑफ द विलेज म्हणटा न्ही इतकी घर की जवळ जवळ 20-30 मिटराचेर घरां आसा. आमी गांवांत जेन्ना तो नाका म्हणलो आनी इतकी तुमी फुडें हाडटा जाल्यार आमकां ते लोकां बरोबर आमकां रावचें पडटा. हे गांवच्या लोकांनी निवडून दिल्लें आसा की जेन्ना गांव म्हणटा तेन्ना ते गांवा बरोबर म्हाजें रावप सगळ्या पयलीं कर्तव्य आसा. आनी हांव सरकाराक निवेदन करतलो, आयज जवळ जवळ 95% घरांतले लोक हांगसर येयल्ले आसा आनी प्रत्येकान जो स्पॉट जो आतां सिलेक्ट केल्ले आसा त्या स्पॉटाचेर आमकां सामकें आमकां हें आसा, विरोध आसा त्या स्पॉटाचेर. आनी आमी म्हणटा की सरकारान आमचे कडेन उलोवचें, तेजे कडेन कितें नवी प्रपोजल आसल्यार आमचे कडेन उलोवचें. पूण आमकां हो जो जे पळय तेणी हो पॉयंट सिलेक्ट केला तेजे आमकां सगळ्यांचो विरोध आसा. म्हागेल्याच घरा लागून उरले. आतां हांव तेंच्या बरोबर आसलो आनी हो बंधारा अपोज केल्लो, हांव बंधार कॅन्सल जालो आनी हो बंधार हेणी हाडला आनी म्हागे घर सकयल जालें. आमगे 15 कितलीं घरां सामकी तेंकोन 50 मिटराचेर आनी हे जे खल्लीतात आतां ते सगळीं व्हांवां वचोन आमगे घर मोडोन वचलीं. हे कितें करतात? हे फक्त हो पंच आमगेलो तेणें पयशे खाले म्हणटात. तुमी कितले पयशे खाले? तेणें मिटींग घेवना म्हणटात बंधार येता आसतना. आज तुमी बंधार बांदलो, तुमी मिटींग कित्याक घेतलो? आज आमी मिटींग घेवन आज हो बंधाराचो अपोज करतात. आनी आज सांगता ह्या लोकांक आनी हे जे अपोज आसल्या त्या लोकांक तुमी मिटिंगे येयले ना. तुमी अशी मिटींग दाखयची. हांव चॅलेंज करता तुमकां, तुमी इतलो लोक जमून दाखयता त्या मिटिंगेक. तुमी असली फुटींगपण करून आनी पयशे खावन तुमी दीस काडपाक येयले हांगसर आनी लोकांक घर पाट करपाक येतात. आमकां 1 करोड दियात, आमी चले गांव सोडून तुमच्या हड्ड्यार घे हो गांव. ते कितें करतात तुमी? हा म्हणजे लोकांक भुरग्यांक शिकपाना, लोक आतां न्हिदले कडेन बुडोवन लोकांक भुरग्यांक पळोवपाक सुद्दां मेळपाना अशें तुमी हें करून उडयता हांगसर. तें कित्याक लागून करता तुमी? हें कितें म्हणटा तूं गांव तुमचेर सोंपयला, तुमी करता तें जालें.